Welcome back to Ingwa News. The compound wall of Rotary Garden in Dittawadi, Mapsa collapsed on Saturday night following heavy rainfall in the area. Councillor Ashirwad Khorzuekar stated that he had previously alerted the Mapsa municipal chairperson about the possibility of wall collapsing and had requested repair work. However, according to him, the repairs were not carried out due to the various reasons. Following the incident, Khorzuekar has urged the authorities to take immediate cognizance of the matter and undertake the necessary restoration and safety measures to prevent further damage. पहिले आसा दत्तवाडी जे रोटरी गार्डन आसा तेजे कंपाऊंड वॉल जे आसा ते आयज कालच्या पावसान राती पडले ते एकदम वीक जाल्ले आनी हांवें एक 3 म्हयन्या पयलीं हे म्युनिसिपालिटीन नोटीसी काडून तेंच्या मिटिंगेन रेजोल्यूशन घेवन सगळे इंजिनियराक सांगून बेगींतल्या बेगीन एस्टिमेट बी सगळे केल्ले पण अनफॉर्च्युनेटली जे तेन्ना फायल्स चेअरपर्सना कडेन गेली चेअरपर्सन म्हणाली की हे जे अमावंट जो आसा तो एक्सीड जाता 18 लाख जाता आपूण सायन करिना तेन्ना हांवें तिका सांगलें जे हांगासर ह्या खातीर एक्चुअली सामकें डेंजर पोजिशनान आसा आनी एक इन्सिडंट जाल्लो व्हडली गटार साफ करतना एक वॉल पडून कंपाऊंड वॉल पडून लेबर मेल्लो तो सुद्दां इन्सिडंट तेंच्या नोटीसी काडून दिलो आनी पोटोवपाचे प्रयत्न केलो की कितके हे डेंजर आसा ती तरी आसतना ते हे करूंक ना आनी ती फायल तेंच्यांनी गव्हर्मेंट ग्रांट्साक घातली गव्हर्मेंट ग्रांट्स म्हणजे परत प्रोसिजर जाता आनी हे जाता फंड म्हणजे डिले हांवें ते सांगलें ते डिले करच्या पेक्षा तूं म्युनिसिपल फंडांच्यान हे कर कित्याक हे अर्जंट आसा हे पोटोवन दिवपाचो प्रयत्न केलो ते तिणें आयकलें ना आनी आयज पळयता तुमी की खरेंच तो पयल्याच पावसाक म्हणजे आजून पावस सुरूच जावंक ना आयजूच पावस पडला मातसो आनी तो कोसळ्ळो एक आमचे हे लक बरो की तो रातचो कोसळ्ळो तो दिसाचो जर कोसळ्ळो जाल्यार हांगासर भुरगीं खेळटा कितें खेळटा तेंचेर पडून कितें जावं शकतालें तर म्हाजें म्हणणें इतकें की आतां तरी हे काम जे आसा ते बेगींतल्या बेगीन फायल प्रोसेस करून एटलिस्ट ही झाडां तरी वाचोवपाची कित्याक सांग ही झाडां आतां तुमी पळयल्या कंपाऊंड वॉल तांकां सपोर्ट ना जाल्लो आसा आनी ती परत झाडां पडूनूय कितें तरी डॅमेज जावं शकता किंवा जिवीत हानी सुद्दां जावं शकता हांगासर गाडयो आसता कोण गाडयो घेवन उबे आसता तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की आतां जी एडमिनिस्ट्रेटर आसा आनी CO तांकां रिक्वेस्ट करता आनी इंजिनियरांक की बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी ती हांवें जी फायल हे केल्या एस्टिमेट करून दवरल्या तेजेर वर्कआवट करून हे काम हातीन घेवचें आनी हे काम पूर्ण करचें म्युनिसिपालिटीन फंड आसा ओ ना म्युनिसिपालिटीन जेन्ना आमी येयल्ले पळय तेन्ना म्युनिसिपालिटीचे सारकें कंडिशन फायनान्शियल हे नासलें पण आतां हांव म्हणटा की आमी जे टॅक्स वाडयल्या हे वाडयल्या सगळें हे केलां तेन्ना त्या हितूर आमचे म्युनिसिपालिटीचे आतां जे फायनान्शियल हे आसा ते बरें आसा बेस बरो आहा बेस बरो आहा तेन्ना हांव म्हणटा की आतां तुमी तेच रिजन दिवं नाका की आमच्या कडेन हे आसा फंड ना ते कोण आयकोन घेवपाक ना आतां कित्याक म्युनिसिपालिटीचो फंड कित पर्यंत हे जाता सँक्शन जाता एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार एक्चुअल पर वॉर्ड 15 लाख रुपया आमकां हे केले अलॉट केल्या पण आमचे आतां वर्कींग कशें आसलें आतां फॉर एग्जाम्पल म्हाजी स्टायल कशी आसली की हांव गरज आसा जाल्यार आमी तो यूज करता हांव म्हाज्या हितूर नाजाल्यार डिपार्टमेंटल हितूर थोडी कामां करूं येता ती आमी करता आनी जो फंड आनीक खंयच्या वॉर्डान अशेंच कितें तरी इमर्जन्सी आसता ताका दिवपाचें आतां हांव कावन्सिलर म्हणून हांवें लोकांक दाखोवपाक काम ते फंड यूज करून वेस्ट करपाचो न्हू पण हांगा आतां थोडें कितें जालां की म्हणजे अत्यंत वॉर्डाचो हक्काचो फंड आपूण यूज करतलो तो कसोय करूं मागीर ते करिनासतना आमचे विचार असे असले की कोणाक जर इमर्जन्सी आसा तेका लागून हांवें जी म्हाजी चडशीं कामां केल्ली ती डिपार्टमेंटल केल्ली तितूर कितें जाता लोकांक दिसून येना कामां ती पण कितें जाता एटलिस्ट फंड सेव जाता ते सगळ्या कावन्सिलरान अशें विचार करून जर काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता की म्हापशांतली चडशीं कामां म्युनिसिपल फंडान जाता म्हणजे आतां खऱ्या अर्थान जी गरज आसली त्या फंडाची त्या टायमार तुमकां मेळोंक ना तो आतां हय हांव म्हणटा कितें आतां जेन्ना हांव डिपार्टमेंटल हितून हांवें केलें आनी हांव जेन्ना तेन्ना हो खऱ्या टायमार आमकां गरज आसा तेन्नाच हांवें तुमच्या कडेन डिमांड केलो न्ही ताजो म्हणटकीर तुमी ते एक्सेप्ट करून करपाक जाय आसलें
एक 2-3 लाखाचो फरक घेवन बसून ते जायना. आनी सिपीक अशी रायट आसा की बाबा हे जे काम आसा हे डेंजर आसा लोकांक, तेन्ना हे काम प्रायोरिटीचेर घेवन करपाक जाय. पण म्हणजे तशें जालें ना. म्हणजे म्युन्सिपालिटी खंय ना खंय अशें हेचेर फेलियर जाल्ली हा म्हणून येता. अशें आतां म्हणचें पडलें न्हू, अशें म्हणचें पडलें. आनी आय एम ऑल्सो पार्ट ऑफ दॅट. म्हण आतां कित्याक या म्हणजे खंय ना खंय तुमी फेलियर जाले अशें जालें. अशें जाता न्हू, ते अशेंच जाता न्हू. आपूण आपली जेन्ना हे जाता तेन्ना एक्सेप्ट करूंक जाय. आनी कामां आमी केल्या ती लोकांनी एप्रिशिएट करूंक जाय कितें केलां ती. ना तेका ऑफकोर्स आमी जबाबदारी घेवकूच जाय. नाजाल्यार अशें जायना की हांव म्हणूं शकना की बाबा हे जालां म्हणून. तेन्ना हांव कितें म्हणटा, तेका आतां जो सपोर्ट जाय तोय जाय न्हू. कावन्सिलरूय म्हणून तेजे लिमिट्स आसता. तो हे करूं शकना. तो एक मॅक्झिमम ते नोटीस हाडूं शकता, एका रेजोल्युशन घेता, हे घेता. मागीर जो प्रोसेस आसता, जो फंडींग आसता, हे सगळे एडमिनिस्ट्रेशन आसा तेंच्या हातीन आसता. पण थंय जर आमकां सपोर्ट मेळना जाल्यार मागीर अश्यो गती जाता. ह्यो मागीर ब्लेम कोणाचेर येता? कावन्सिलराचेर. सो आतां हे केन्ना मेरेन काम कंप्लीट जातलें सगळें? हे आतां फायल प्रोसेस जाल्ली आसा, सगळे रेडी आहा, एस्टिमेटाच्या पतान सगळे रेडी आहा. आनी ही गव्हर्मेंट ग्रांट्साक फायल DMA कडेन गेल्ली आसा, तेन्ना ती थंयच्यान फॉलोअप करून तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन ती करून हांगासर हे काम कंप्लीट करपाचें इतके तरी म्हाजी तेंच्या कडेन अपेक्षा आसा.